इज ओवर. Sir, आनी एक इशू आसा म्हणटा पळय ह्या दिसांनी एक मार्सेल क्रेडिट कॉपरेटिव्ह सोसायटीचो खूब इशूज आसता. तर सिनियर सिटीजनांचे पयशे विशय फ्रॉड जालेले आसा. हाऊ डू यू सी ऑन दॅट? अरे म्हणत जाल्यार तें जावचें ना, कारण बऱ्याचदा कशें आसता की बारीक मनीस जो आसा तेजें सेवींग आसा. कारण हांवें पयर केन्ना तरी विडिओ पळयल्लो, त्यामुळे हांवूय मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतां त्या संदर्भात कितें करपाक. कारण कशें आसता की लोक इन गूड फेथ आनी हे तर मनीस जे आसा ते गोंयचेच आसा, तेंच्यांनी सोसायटी फावंड केली. त्यामुळे हे कशें आसता की अशें करतकच बऱ्याच जाण जो बरे चलोवपी ज्यो सोसायटी आसा तेंचे लोक मागीर विश्वास दवरना. त्यामुळे कितें तरी एखादो कायदो करपाक जाय. हांव सीएमा कडेन उलयतां ह्या विशयाचेर. दुसरो विशय म्हणटा पळय तो ह्या दिसांनी वास्कोन कोलाचो इशू खूब गाजता. तुमच्या आमदारांनी खूब पाट उलयले धाजी आसा, पूण स्टील देन म्हाका दिसता लोकांनी तो अजुनूय तेजी चिंता व्यक्त केलेली आसा. तें पळयता हांव